हाडटा म्हण शेतात काम न करता आनी त्यो मिरसांगूच मातशें वाडले आनी कांदे सगळो मिरसांग आमकां न्हू वाडला अळसाणे मिरसांगे सोलां आमटान नाशणे कांदे चोळ्यो सगळे आसा जाय तितले वर्स पावसाक जाय तितलो वेपार आमचे कडेन आसा आनी सगळो घरचो सांगे आनी कांदेच म्हारग आसा बाकीचे सगळे नॉर्मल आहार असोच आसा कांदे आनी मिरसांगे प्रिपेर करता